महत्वाचो भाग म्हजें घर जर म्हणटा न्ही मिस्टर प्रमोद सावंत, तूं जर गोंयचो खरो चीफ मिनिस्टर जर आसलो जाल्यार ते सुरेश तळखडकराचें घर हांगा मोडल्या ते पयलीं तेजे दी, मागीर तुजी ती बंडलां जी आसा न्हू ती गोंयच्या लोकांक मागीर सांग। आनी म्हाजें घर जर म्हणटा न्ही तेजें घर 100 फावटी तुका तो वयता तुजे हितून मरे एविएशन डिपार्टमेंटान। म्हाजें घर गेलां, म्हाजें घर मोडलां, सगळ्यांक तुज्या मनशांक मेवळे तुजें घर मनोहर पर्रीकरान मरे वयताना आमच्या गोंयच्या लोकांक। आनी प्रमोद सावंत जो म्हणटा म्हाजें घर जें न्ही तूं कास्ताचो जर आसा न्ही, खरो कास्ताचो BJPचो जर आहा न्हू तूं, तुका हांव चॅलेंज करता, हे सुरेश तळखडकराचें घर पयलीं दी, ताका जागो पयलीं दी। तेजो जागो 40 ते 50 हजार जो टेनंट जर आसलो तेचे कडेन हाऊस टॅक्स जातलो, सगळे असले घर मोडला तेजे मरे घरान म्हशी आसली, म्हशी म्हणजे आमी दूध काडटात त्यो जनावरां जी आसली न्ही ती सुद्दां तेजी हेल्यात मरे, घरां तेजी झाडां मोडल्यात, काजी मोडल्यात, खंय म्हशी खंय येवन इकल्यात रे तुमी त्यो। कोंबड्यो आसल्यो कोंबड्यो ते सुद्दां इकले। आमकां मरे तुमची बातां नाका, आमी येयले ते 2 मिनटांक तुमी 200 रुपया मागतात न्ही, हे बाउंड्रीचेर गोंयच्या आतां तुजे ते एक्सायज डिपार्टमेंटाचे 20-20 रुपया ते कट्टी घे रे, हांव तुका सांगता एक कट्टी घे आनी कोणाक तरी थंय बसय, ते 20-20 रुपया ते 10-10 रुपया तुजे मनीस थंयसर घेता। आनी आमचे कडेन व्हिडियो आसा, हांव केन्ना उलयना, हांव उलयता कित्याक लागून बाउंड्रीचेर गोंयच्या एक्सायज पत्रा देवी तुज्या डिपार्टमेंटाचे एक्सायज डिपार्टमेंट मरे थंय बसलेले आसता, ड्रेस घालून बसलेले आसता, तांकां मरे टॅक्सी ड्रायव्हर किंवा ट्रक ड्रायव्हर व्हडले व्हडले बस कार जे येतात ताका 20-20 रुपया दितात, 20-30 रुपया, केन्ना 50 रुपया, केन्ना 100 रुपया, केन्ना 500 रुपया दितात न्ही, ते विदावट रसीट। पोलीस स्टेशनाची कंप्लेंट केल्या हांवें की तुज्या गव्हर्मेंटाचे मनीस जे आसा न्हू विदावट रसीट मरे पयशे घेता। हांव कितें उलयना, कंप्लेंट केलेली आसा। आतां ती GMR कंपनी जी आसा न्ही ताका तुमी एअरपोर्ट दिल्यात, एअरपोर्टाचेर ताका हे बांदपाक दिल्या, सगळे एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग बांदपाक दिले, एअरपोर्ट बांदपाक दिला, रनवे बांदपाक दिल्लो आसा। हेजे पयलीं आमकां गोंयकाराक जर सांगलेलें न्ही गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हो पादेशीर आसा म्हणून, आमचे कडेन पयशे ना रे म्हणून बांदपाक, जाल्यार आमी तुका जमीन दिवचे नासले मरे। तुमकां आमच्या गोंयच्या लोकांची जमीन तुमी घेवप, आख्खे इंडियन लोकांची जमीन काही पयशान 25 रुपया 30 रुपया मिटरान जमीन घेवप आनी लोकांची जमीन काडप। आनी ही लॉंग लीज 40-50 वर्सांक कोणी पयल्या रे, आतां ही कितली 50 वर्सां जमीन लिजार दिल्लेली आसा। 50 वर्सां तूं आसतलो का हांव आसतलो आनी आतांचो जो BJPचो अध्यक्ष जो म्हणटा न्ही दामू नायक बी आसतलो रे। हांव तुमकां विचारता कित्याक लागून, आमचे गोंयच्या लोकांची जमीन जर घेतात न्ही तर गोंयच्या लोकांक प्रॉफीट मार्जीन करून दियात मरे। तुमी काडटात आनी वयरसून दिल्लीसून जे कोण येता ते GMR कंपनी कोण डायरेक्टर आहा ताका, तेजे खंय कंपनी आहा तेंचे तुमचेच मनीस मरे ते। आनी आमकां आयज आमचे टॅक्सीवाले भाव जे आसात तेंचे पोटात तुमी सांगतात तुमी धंदो तांकां करपाक दिनात, तेंचे कडेन धंदो कित्याक लागून टॅक्सी चलयतात, ते शिकलेले भुरगे आमचे आसा, खूब बरे शिकलेले आसा, तांकां कितें जालां तुमचे कडेन ताका जॉब दिवपाक ना म्हणून ते धंदो करतात आनी धंदो करून गेल्यार तेंचे कडेन पयशे मागतात। तुमी कसले मनीस रे, कसले कास्ताचे? भारतीय जनता पार्टीचो सरकार, अटल बिहारी वाजपेयीचो सरकार, जे तोंडाचेर जिबलेचेर सरस्वती आसले न्हू तो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार। आनी हो सरकार जो आसा न्हू हो हांव तरी म्हणटा बी फॉरवर्ड भीक मागचे सरकार, भ्रष्ट जनता पार्टी सरकार आनी बेनाकाब सरकार। हो सरकाराचेर केन्ना विश्वास दवरिना आनी दवरूंक फावना कोणाक। देव बरें करूं।